गोंयचो उमेदवार कॅप्टन विरियातो फेर्नांदीस, तशेंच आमचो लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमांव, तशेंच आमचो GPCCचो प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर, गोवा फॉवर्डाचो लीडर आनी फातोर्डाचो आमदार बाब विजय सरदेसाय, एक्स रेव्हेन्यू मिनिस्टर आनी तशेंच वास्कोचो आमदार बाब जुजे फिलीप आनी हांगा हाजीर आशिल्ले सगळे मनीस, सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आमचे वास्कोचे तशेंच दाबोलेचे आनी मुरमुगांचे लोकांक। कित्याक आज तुम्ही गोंयकारपणे दाखयला, कित्याक सगळे आमचे हिंदू तशेंच क्रिस्तांव तशेंच मुसलमान भाव आज हाजीर आसा बियेन आसतना। तुमकां शाबासकी। आज एक मुरमुगांवचो आमदार जो व्हाईट पॅन्ट आनी शर्ट घालून भोंवता कलेक्शनाक, आज तो धमकी दिवपाक लागला। जे लोक तेच्या बारा भीक मागतालो, 3 फावटी भीक मागल्या काँग्रेसाच्या नावान, आज तो आमदार तांकां भीक मागल्या, तांकां आज दादारी करून तांकां भिवयता। आज तुमकां शाबासकी, कित्याक भियेन आसता हांगा येयल्या म्हणून। आनी हांव सांगता, तुमचे आनी एक दाबोलीचो मिनिस्टर आसा, तोय दादागिरी करूंक लागला, सगळे रॅकेटांक आसा, सगळ्यांक तुमकां खबर आसा तेजी। फ्रेंड्स कॉलनी जावं द स्मगलिंग गोल्ड जायते हितूंक आसा। आनी हो मनीस आज गोंयकारांक दादागिरी करूंक लागले। तिनूय आमदार तांकां सांगता चॅलेंज, तुमकां जे आमी आमचे कार्यकर्ते जे मुरमुगांव जावं दाबोली तशेंच वास्कोचे, आमी सदांच आमचे लोकांच्या बरा जे काँग्रेसीचे सदांच तुमच्या बरोबर आसतात, जावं वायट दिसाव बरे दिसाव, पूण आमी सदांच आसतले तुमचे बरोबर। चड उलयना हांव आनी थोडी गोश्ट सांगता। जे आज आमचो उमेदवार जे कॅप्टन आमचो हो हांसोंक लागला, व्हाईट आनी पॅन्ट, व्हाईट शर्ट व्हाईट पॅन्ट, आमचो GPCC प्रेसिडेंट हांसोंक लागलो। मोचे वायट मोचे वायट। तशेंच आमचो आयचो उमेदवार जे आमचे जायते स्पिकरान सांगला, जे आज आमचे पार्टीन जायते तुमचे जायते तिनूय म्हाका एक कॉलां येताली, कॅन्डिडेट कित्याक डिक्लेअर जावंक ना, तशेंच कोण दितलो, आनी आमी तो जे प्रेशर आमचे घालताले ते आमचे लिडरांचेर घालताले। आज आमचे पार्टीन जावं ते यंग लिडर्स जे आमचे बाब अमित पाटकर, तशेंच बाब युरी आलेमांव आनी तसोच एल्टन, आनी तशेंच आमचे अलायन्स पार्टनर जे आज तुमकां उमेदवार दिला, हो तुमकां जाय तसलो आज उमेदवार दिला। तुम्ही शाबासकी दिवची, व्हडले मोठ्यान ताळयो मारचे आमचे यंग लिडर्सांक। तशेंच आमचे राधाराव रेशस आमचो दोतोर बाबान उलयला, जे आनी एक पार्टी भाड्याचो बैल भोंवता, म्हाका दिसना तो वास्को भोंवता म्हणून, तो फकत आमचे साश्टीक जंय ST बेल्ट आसा थंयच भोंवता ते, फकत डिविजन ऑफ वोट्स जे STचे आमचे जावं क्रिस्तांवचे तशेंच मोस्टली इन सालसेट दियारून तेमकां हूंय ते आनी खंय दिश्टी पडना, काणकोण जावं सांग्यार सावंड्डे हे फकत डिवायड करून। म्हाका दिसता राधारान सांगला तेंचे ते बॉलाचेर फोंट मारपाचे, तशेंच कमळाचेर। आनी हांव सजमतां मायाचे 7 तारखेर तुम्ही सगळीं भियेन आसतना भायर सरतली म्हूण, सरतली की ना? अशेंच तुम्ही भियेनाका। काँग्रेसाचे यंग लिडर्स डायनॅमिक लिडर्स आसा, आमचो आनी एक राखणदार आसा विजय बाब, म्हाका दिसता तुमचे फाटी आसतलो। आमचो वास्कोचो एक्स मिनिस्टरूय आसा, ते म्हाका आनी जायते आमचे बाब आमचे इश्ट आसा फाटल्यान, कुस्तूत, सेबी, गोपी, ऑर्विल, ऑलेन्जा बी पळय धमकी दिल्या दिसता म्हाका, व्हाईट पॅन्ट आनी शूज। तशेंच बाय योगिता ब्लॉक प्रेसिडेंट, तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो बाब नितीन चोपडेकर, कित्याक तशेंच ब्लॉक प्रेसिडेंट ऑफ दाबोलीम बाब गोपी, तशेंच आमचो बाब उलारिको, सगळ्यांक तुमी एक आमचो डिस्ट्रिक्टाचो वायस प्रेसिडेंट बाब राहुल, आनी कोणाची नांव यूथ आमचो यूथ प्रेसिडेंट बी आसा, वर्किंग यूथ प्रेसिडेंट, सगळ्याच्या नांवान हांव तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा। आनी सजमतां मायाचे 7 तारखेर
तुम्ही येऊचे तर बटन दामचो घोडाचेर हातीचेर आणि आमचे कॅप्टनाक निवडून हाडून तुम्ही दिल्ली पार्लमेंटाक धाडचे. देव बरें करूं.